पयर आमकां एक काल न्यूज जो मिडिया माध्यमांतून गावलो तो म्हणजे LPG सिलिंडर जे आसा तेंचे अंडरवेट जाले आनी तेजे जे रॅकेट आसा हे सांकवाळे गांवांत हांगा पिकॉक व्हॅली म्हणटा पळय थंय सापडले. ऑलमोस्ट 7 व्हेकल्स थंय तेजे रेड जाली. सिव्हिल सप्लाय तशेंच वेर्ना पुलीस थंय आसले आनी तेंच्यांनी रेड कंडक्ट करून ऑलमोस्ट 1025 सिलिंडर धरले. तितूंचे 135 सिलिंडर जे आसा त्या सिलिंडरांचे जो डॉमेस्टीक सिलिंडर ते अंडरवेट आसले. तशेंच 18 कमर्शियल सिलिंडर जे आसले ते अंडरवेट आसले. आनी थंय एक इक्विपमेंट जो यूज करता की सिलिंडर ट्रान्सफर करपाक म्हटल्यार तो सिलिंडराचे दुसरे हितून घालपाक खाली आसता तितून घालपाक आनी ते सिलींग मारता आनी ती परत विकता. आतां एक क्रिमिनल एक्टिविटी जी आसा हेच्या पयलूय हो इन्सिडंट येयल्लो नोटिसान येयल्लो आनी तेन्नाय अशेंच इन्वेस्टिगेशन जावची म्हूण सांगली पण तेजे नंतर इन्वेस्टिगेशन सारकी जावना. आनी आतां एक मोठे रॅकेट हे दिसून येता कित्याक जो लोकल हें दाखयता ते पिलारचो रेजिस्टर्ड हें आसा म्हूण सांगता डिलर आसा म्हूण सांगता. एज पर ते डिलर ते सप्लाय करता आनी ओवरऑल म्हणल्यार आमी एंटायर एरियेन पळयता की सगळे कडेन सप्लाय करता. आनी हे कशें इनवॉल्वमेंट आसा कित्याक सिव्हिल सप्लायन हेजेर हे सद्याक रॅकेट आसा हे धरलेले आसा पूण फुडें कशें चलतलें कित्याक आयज सामान्य जनता जी आसा ह्या सिलिंडराचेर जगता ते म्हयनो कसो वयतलो हें चिंतता. हांगा व्हडल्यो व्हडल्यो सबसिडीचो नारा दिलो सबसिडी मेळटली हें मेळटलें तें आजून पर्यंत सारकें कांय ना. आनी तितून आसा तितूनय ती गफले करता आसा तितून अर्दे मेळटा. आयज प्रत्येक जाणांचो म्हणल्यार म्हयन्याचो जो हें आसा म्हयन्याचे जे तुमी हे काडटा पयशे कितले लागतले म्हयन्याक हे मिन्स तुमचो बजेट काडटा तो बजेट हालून उडयता. कारण कितें जाता की अशें समज रॅकेट आसा कांयच कळना तूं हाडटा सील पॅक दाखयता आनी सील पॅक तुका सिलिंडर दिता. हेजो जो इश्यू आसलो हेज्या पयलूय आमी रेज केल्लो हो विधानसभेन पासून सांगलेलें की बाबा अशें घडटा म्हणून आनी ताका आमी सजेशन आनी तितून सजेशन सांगलेलें की जेन्ना डिलिव्हरी करता तेन्ना तांकां वेविंग मशीन कंपल्सरी करपाक जाय. वेविंग मशिनान तेंच्यांनी जो सिलिंडर आसा तो मेजर करून दाखोवपाक जाय आनी ते मेजर केल्या नंतर तो घरान पावपाक जाय डोर स्टेप डिलिव्हरी जावपाक जाय. पण ते आजून पर्यंत इम्प्लिमेंटेशन जावना सारकें. एवरी टायम हो सरकार जेन्ना अशे इश्यू जाता तेन्ना फुडें सरता. मात जे पयलूच कितें घडपाक पयलू कितें स्टेप्स घेवपाक जाय म्हटल्यार तो वेविंग मशीन समज सप्लाय केलो आनी तांकां फुडें दाखयलें प्रत्येक जाणांक आनी तेजी अवेरनस जावपाची खूब गरज आसा. कित्याक आमच्या लोकलांक तितली अवेरनस ना ते हाडटा आमी वयता सिलिंडर लायता वेट कोण पळयता. पूण ही वेविंग मशीन हे प्रत्येक जो व्हेकल आसा ह्या व्हेकला वांगडा आसपाक जाय. त्या व्हेकलान थंय मेजरमेंट घेवपाक जाय आनी ते मेजरमेंट घेवनूच तो डिलिव्हरी दिवपाक जाय ते लोकलांक सांगपाक जाय. दुसरें म्हणजे तांकां इलेक्ट्रॉनीक बिल दिवपाक जाय. आतां थोडे जाण कितें करता हातीन हँड रिटन बिल दिता आनी सोडटा. हांगा कशें जाता हँड रिटन बिल आसल्या कारणान ते एकदां म्हणटा की हे फ्रॉड बिल म्हणून. सो ही जी हें आसा हेजेर प्रॉपर इन्वेस्टिगेशन जावपाची गरज आसा. हांव सिव्हिल सप्लाय मिनिस्टरानूय स्टेटमेंट दिल्लो आसा रवी नायकान की हेजेर आपूण इन्वेस्टिगेशन करतलो. पुलिसां कडेनूय मागणी करता आमी आमच्या सायडीच्यानूय लेटर करतले पुलिसांक की हे अशें हांगा न्हू आनी गोंयभरान खंय आसा हे गोंयभरानूय हेजेर एक्शन जावपाक जाय. कित्याक प्रत्येक कडेन आयज आमी स्वता जावन जोडटा आनी ते सिलिंडर प्रत्येक म्हयन्याक पावपाक जाय म्हणून चिंतता. मात तो म्हयनो एंड जावचे पयलूच तो काबार जाता आनी हेजो कारण हो आसा. आनी हेजेर एक्शन ही पुराय प्रमाणे जावपाक जाय. कित्याक अशें हांगा हो एक रॅकेट आसा अशी कितली रॅकेट आसा आमकां नेम ना. हेज्या पयलू आमी आनीक रॅकेटाचो हे दिल्लो इन्फॉर्मेशन दिल्ली आनी ते एक अननोन म्हणल्यार जी गव्हर्मेंट हें आसा इन्स्टिट्यूट आसा गव्हर्मेंटाची स्पेस आसा ती स्पेस यूज करून हांगा सिलिंडर सप्लाय करता. म्हणल्यार आतां अशें दिसून येयला की गव्हर्मेंटूय तांकां सपोर्ट करता काय कितें. कित्याक जेन्ना गव्हर्मेंटाची प्रिमायसीस यूज जाता ही कोण करता. आनी जो जेन्ना आमी सांगलें एक आमच्यो ज्यो मिटींग आसा कमिटी मिटिंग्स आसा ते कमिटी मिटिंग्सेक पासून सांगलें की अशें अशें चल्लां ही इनलिगलिटी चल्लां हे रॅकेट समज हें जातलें आनी ओवरऑल जी एरिया आसा ती इफेक्ट जातली. सो तेन्ना पासून तेजेर एक त्याच टायमार एक्शन जाता आनी मागीर परत चालू जाता. सो अशी समज चल्ला सरकार तांकां सपोर्ट करता डिपार्टमेंटान तांकां सपोर्ट करता नाल्यार गोंयकार कसो जगतलो. पयलूच म्हारगाय इतली वाडलेली आसा की गोंयकारां कडेन आयज सादो सिलिंडर पासून येता 10 फावटी चिंतपाक जाय. सो ही परिस्थिती गोंयान चल्लेली आसा. आमी एकूच डिमांड जो मेजर आसा तो म्हणजे चीफ मिनिस्टरान पुलिसांक लावन तांकां कोण हितून जबाबदार आसा कोण हें करता तांकां पयलू अरेस्ट करपाक जाय. आनी दुसरें तेंचेर इन्वेस्टिगेशन आतां इन्वेस्टिगेशन हेच्या पयलूय अशेंच जालें इन्वेस्टिगेशन करता म्हणून सांगलें आजून पर्यंत तेजो नेम ना. सो कोण डिलर अशें करता ते डिलराचेर सीज मारपाचें.
दुसरे डिलर अपॉइंट करपाचे एवरी टायम समज परत परत हे डिलर अशेंच करता नाल्यार तेंच्यांनी जबाबदारी घेवपाक जाय ती आयज जबाबदारी दिसना हो डिपार्टमेंट कितें आसा डिपार्टमेंटान समज इन्व्हेस्टिगेशन करता आनी फुडें धुकलेले जाल्यार परत तेच जातलो तेजो बापूय तोच जातलो सो आमची मागणी आसा की इन्व्हेस्टिगेशन जावची आनी तेजेर एक्शन जावची आनी एक्शन म्हटल्यार अशी जावपाक जाय की बाबा दुसऱ्यांक आनी परत हें रिपीट करपाक जायना नाल्यार हें परत परत रिपीट जातलें आयज हे सप्लायर आसा ते भायले आसा ते आपूण जावन सप्लाय करता तांकां पगार मेळटा तेजो एक्स्ट्रा पयसो हांव परत सांगता हेजो एक्स्ट्रा पयसो हे घेता हांगा सिलिंडर एक्स्ट्रा करता आनी हांगा एक्स्ट्रा पयसो घेता कित्याक आमकां खबर आसा आमच्या भागांतूय सप्लायर जे कोण पावयता डोर डिलिव्हरी करता हे भायले येता आनी ते हेजेर जोडटा हेजेर डबल टिबल पयसो करता आनी ते आपणाच्या गांवांत व्हरतले हांगा लॉस कोणाक गोंयकारांक लॉस आसा सो हें इन्व्हेस्टिगेशन बेगांच्या बेगीन जावपाक जाय पळय थंय मिक्स आसले ते एचपीचे आसले आनी भारताचे दोनूय आसले म्हणून ते एज पर रिपोर्ट जो आसा आमकां जो रिपोर्ट गावला तितून दोनूय आसले म्हणून दिला पूण कोणूय आसूं हें जे वायलेशन आसा हें क्रिमिनल एक्ट आसा आनी ह्या क्रिमिनल एक्टाचेर एक्शन जावपाक जाय परत परत इन्व्हेस्टिगेशन करता हें जावपाक जायना समज तो डिलर अशें करता हेच्या पयलीं अशे इन्सिडंट्स घडलेले आसा नाल्यार तेका बंद करपाक जाय ही एक्शन जावपाक जाय समज ती एक्शन जायना जाल्यार परत अशें दिसून येतलें की हो डिपार्टमेंट जो आसा तो डिपार्टमेंट ताका सपोर्ट करता जावं जो मिनिस्ट्री आसा ती ताका सपोर्ट करता इन्सिडेंट जाला तो तुमची मतदारसंघात ना हो इन्सिडेंट जाला तो साकवाले गांवांत बट जो डिलर आसा एक ज्या डिलराचें नांव येयलां तो आमच्या मतदारसंघाचोय डिलराचें नांव येयलां आनी दुसरे आसा तेंची अजून नांव आउट जावंक ना पण खंयचोय डिलर आसूं कोणूय आसूं तेंचेर एक्शन ही जावपाक जाय तूं ह्या कंपनीक लेटर करतलो ना हांव ह्या डिपार्टमेंटाक लेटर करतलो कित्याक कंपनी कशें आसा परमिशन्स ग्रांट करपाची ते डिपार्टमेंटा कडेन आसता आनी ते डिपार्टमेंट जावं जो मिनिस्ट्री आसा मिनिस्टराकूय हांव लेटर करतलो की हेंचेर ताबडतोब एक्शन घेवची म्हणून ही एजन्सी आहा पळय आतां तुवें म्हणलें पळय एक एजन्सी तुज्या कंपनीची ती एजन्सी फर्स्ट टायम न्हू तें खूब पावटी जालेलें आहा हें आनी जालेलें आहा कितें आहा एक्शन कोण घेयना आनी ते कोत्ता पळय ते कोण जेन्ना तुका हें करता पळय डिलिव्हरी करता पळय त्या टायमार एका सुनसान जाग्यार वता आनी ते कोत्ता पूण आनी पुलिसूय केन्ना म्हाका कंप्लेन करूंक वयता तूं रावतालो मरे अशें क्वेश्चन आयता तुका दिसना हें जेन्ना जातालें पळय सारकें एक्शन तेंचेर काम जाय म्हणटा ऑब्वियसली म्हाका तर दिसता की एक्शन जे कोण करणारे आसा तेंचेर जावपाक जाय कित्याक हांवें जशें सांगलें तुवें सांगलें एक्झॅक्टली हांवें तशेंच सांगलें की बाबा जो डिलिव्हरी करता तोच मनीस खंयच्यान खंय व्हरता खंय सुनसान जाग्याचेर व्हरता आनी तो एक्सचेंज करता ते मशीन लायता आनी ते एक्सचेंज करता ते मशीन कशें येता तांकां तेंचेर हें जावपाक जाय सुपरविजन वचपाक जाय आतां डिलरान बसून ते सुपरविजन करपाक जाय तो बाबा कोण वयता कितें करता आतां कोण कामाक दवरला तेंचे सारकें आसपाक जाय तांकां ट्रॅक दवरपाक जाय थंयच्यानूय तांकां हो सिस्टम लावपाक जाय की बाबा डिलिव्हरी करता तेन्ना हें मेजरमेंट जावपाक जाय आयज तो सिस्टम ना आयज ते हाडटा गॅस भरता बील काडटा आनी डायरेक्ट काडटा आनी डिलिव्हरी करता सो हो सिस्टम इज व्हेरी इम्पॉर्टंट हो सिस्टम म्हाका दिसता आख्खे गोंयभरान लागपाक जाय नाल्यार अशेंच हे गॅस सिलिंडर स्कॅम जे आसा हे मोठे रॅकेट आसा हे हांगा एक बारीक जाला आसतले पण हेज्याकूच कितलेच कडेन चालू आसा आसतले सो हें समज जालें उरलें नाल्यारूच ते सिस्टम सारको लागतलो म्हाका याद आसा जेन्ना विष्णू वाघ MLA आशिल्लो ते मतदारसंघाचो तेन्ना ह्या तुवें पळय तुमच्या मतदारसंघाक एजन्सी आसा तेजी इतली दहशत जाल्ली आसा ते बद्दल तूं कितें आवाज पळय कशें आसा गेले ते फावटी अशेंच जाल्लें जशें तुमी सांगला त्या भशेन पूण एक्शन जायना आतां ही जबाबदारी कोणाची डिपार्टमेंटाची ह्या पुलिसांची जबाबदारी हांव रिटर्न लेटर म्हाज्या सायडीच्यानूय करतलो दोन डिपार्टमेंटाकूय करतलो पुलिसांकूय करतलो की हेंचेर एक्शन ताबडतोब जावपाक जाय आनी कोण हेजेर रिस्पॉन्सिबल आसा कोण हें करता तांकां पयलीं अरेस्ट करपाक जाय कित्याक हे क्रिमिनल एक्ट एवरी नाव एंड देन रिपीट करपाक शकना आनी रिपिटेड समज करता ना तितून दिसून येतलें की सरकार हांकां सपोर्ट करता कित्याक सरकार पळय प्रत्येक कडेन सरकारान तें नियंत्रण हाडपाक जाय लॉ एंड ऑर्डर सिच्युएशन कॉलॅप्स जाला म्हणटा आमी एकाच लागून पूण तांकां भियातूच ना फियर फॅक्टर हो उरपाक जाय आनी हो फियर फॅक्टर दवरितलो नाल्यार तेजेर एक्शन सारकी टायमार जावपाक जाय